केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सैमीक संकटां, हवामान बदल आनी सैमीक संपत्तीचो गैरवापर ह्या आव्हानां सावन शेतकारांक वाटावपा खातीर नवी येवजण तयार करची असो उलो देशांतल्या कृशी शास्त्रज्ञांक मारलो। आयज भुवनेश्वरांत ओडिशा विद्यापीठाच्या 40व्या दीक्षांत सुवाळ्यात त्यो उलयताल्यो। सुपीक जमीन, कुशळ मनीसबळ, अनुकूल हवामान आनी आर्विल्ल्या तंत्रगिन्यानाच्या बळग्यार फाटल्या कांय वर्सांत भारतान शेतकी मळार व्हड उदरगत केल्या आनी भारत आतां अन्नधान्य आनी शेतकी उपकरणां हेर देशांनी निर्यात करता अशें तांणी सांगलें। वर्स 2047 मेरेन विकसीत भारताचें ध्येय साध्य करपाक कृशी शास्त्रज्ञांचें योगदान खूब म्हत्वाचें थारतलें अशें तांणी मुखार सांगलें। भूतानाचे राजा जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक 2 दिसांच्या भारत भोंवडेर आयज नवी दिल्लींत पावले। विदेश मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी तांकां येवकार दिलो। उपरांत तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली। प्रधानमंत्री मोदी हांणी हे वेळार भूतानाचे उदरगती खातीर जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक हांची तोखणाय केली। भारत आनी भूतान हांच्या मदीं इश्टागतीचे संबंद आसात आनी ते मुखार व्हरपा खातीर दोनूय देश कटिबद्ध आसात अशें सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें। भारतीय अंतराळ संघटनेन आयज श्रीहरिकोटाच्या सतीश धवन अंतराळ केंद्रावेल्यान युरोपियन अंतराळ एजन्सीच्या प्रोबा-3 उपगिऱ्याचें यशस्वी प्रक्षेपण केलें। ह्या मोहिमे वरवीं सुर्याच्या कोरोनाचो आनी ताका लागून बदलपी अंतराळ हवामानाचो अभ्यास जातलो। भारताक हेर अर्थवेवस्थे खातीर फकत गिरायक बाजारपेठ जावपाची इत्सा ना अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलें। आयज नवी दिल्लींत भारताच्या जागतीक उदरगतीक चालना दिवप ह्या विशयाचेर जाल्ल्या परिशदेंत ते उलयताले। संवसारीक संघटना आनी उद्देग भारतात फकत बाजारपेठे खातीर न्हय तर ताच्या प्रतिभे खातीर येतात। भारताक चीना कडेन बरो व्यापारी संबंद जाय, पूण भारत चीनाचेर निंबून रावचो ना अशें तांणी स्पश्ट केलें। भारतान सुरक्षीत आनी मान्यताय मेळिल्ल्या शिमे भितर इस्रायल वांगडा सार्वभौम, स्वतंत्र आनी कार्यक्षम पॅलेस्टायन राज्य स्थापन करपाक सदांच आदार दिला अशी माहिती विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आयज राज्यसभेत दिली। फाटल्या वर्सा ऑक्टोबरांत इस्रायलचेर जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो आनी इस्रायल-हमास संघर्शांत नागरिकांच्या जिवीतहानीचो भारतान खर निशेध केला आनी भारताक हे परिस्थितीचो हुस्को आसा अशें तांणी सांगलें। महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री म्हूण भाजपाचे फुडारी देवेंद्र फडणवीस हांणी आयज सोपूत घेतलो। मुंबईच्या आझाद मैदानाचेर आयोजीत केल्ल्या सुवाळ्यात राज्यपाल सी.पी. राधाकृष्णन हांणी तांकां पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे सयत केंद्रीय मंत्री आनी हेर राज्यांचे मुखेलमंत्री ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले। उण्यांत उणें 3 किलोमीटर वाठारांत टपाल कार्यालय उक्तें करपाचो हेत आसा अशें केंद्र सरकारान सांगलां। आयज राज्यसभेंतल्या पूरक प्रश्नांक जाप दितना संचारण राज्यमंत्री चंद्रशेखर पेम्मासानी हांणी फाटल्या 10 वर्सांत 10,500 परस चड नवीन टपाल कार्यालयां सुरू जाल्यात, तातूंतली 90% कार्यालयां गांवगिऱ्या वाठारांनी आसात अशें सांगलें। झारखंडाचे मुखेलमंत्री हेमंत सोरेन हांणी आयज मंत्रिमंडळाचो विस्तार केलो। राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार हांणी रांचीच्या राजभवनांत जाल्ल्या सुवाळ्यात मंत्र्यांक पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो। झारखंड मुक्ती मोर्चाचे 6, काँग्रेसीचे 4 आनी राष्ट्रीय जनता दलाच्या एका मंत्र्या सयत वट्ट 11 मंत्र्यांचो मंत्रिमंडळात आस्पाव केला। केंद्र सरकारान आयज ग्रेट येवजणे खाला दरेकी सुमार 50 लाख रुपया अनुदान दिवन तंत्रीक कापड क्षेत्रांतल्या 2 स्टार्टअपांक मान्यताय दिल्या। मान्यताय मेळिल्ल्या स्टार्टअप प्रकल्पांत शाश्वत आनी वैजकी कापडाच्या मुखेल रणनीतीक क्षेत्राचेर भर दितले। सशक्त कार्यावळ समिती म्हळ्यार EPCचे 10वे बसकेत समितीन तंत्रीक कापडांतले अभ्यासक्रम सुरू करपा खातीर 6 शिक्षणीक संस्थांक सुमार 14 कोटी रुपयांचें अनुदान मंजूर केलां। शिक्षणीक संस्थांनी वेगवेगळ्या मळार आनी तंत्रीक कापडाच्या उद्देगात नवे अभ्यासक्रम सुरू करपाचो प्रस्ताव आसा। केंद्र सरकार आंबेडकर हांची मूल्यां आनी नैतिकतायेची राखण करपाक आनी वंचीत लोकांच्या कल्याणा खातीर पुरायपणान बांदील आसा अशें कायदो आनी न्याय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी स्पश्ट केलें। नवी दिल्लींत जाल्ले पत्रकार परिशदेंत मेघवाल हांणी सांगलें 2017 वर्सा नवी दिल्लींत थापणूक केलें डॉ. आंबेडकर आंतरराष्ट्रीय केंद्र आंबेडकरांच्या योगदानाची आनी आदर्शाची संवसाराक जाणविकाय करून दितात। रशियाचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांणी भारतांतल्या ल्हान मध्यम उद्देगाची स्थिती सुदारपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सरकाराची तोखणाय केल्या। पुतीन हांणी भारताच्या मेक इन इंडिया आनी उपक्रमाचेर भर दिलो आनी भारतांत उत्पादन कार्यावळी स्थापन करपा विशीं रशियेची तयारी उक्तायली। इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो।